सुरुवातीक गायन करूया नंबर I-33. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगच्या बाबा भणीनो, देवाक आमी दिनवासुया ह्या नव्या दिसा बसत. देवाक आमी दिनवासुया कित्याक देव आमचो दयाळ, मोगाळ, काकलुत्सार. तो आमची सगळीं पातकां बक्षिता आनी ह्या देवाच्या मोगाक आमी पासत दिनवासतना आनी उदीक करून ह्या पिराचीत काळार होच देवाचो मोग, दोयाळ आनी मोवाळ मोग आनी ताचें काळीज दोयाळ आनी मोवाळ हें उणबूंक आमकां सोयेक मेवता. ह्या पासतूय देवाक आमी आर्गां दिवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना जी कोण आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांचे पासत देवाक आमी दिनवासुया, तांचेर आशिर्वाद मागुया. जी कोण पिडेंत आसात तांचो उगडास करुया, तांचे पासून मागुया. आमच्योय गरजो देवाच्या हातान आमी घालुया. मरून गेल्यांत तांकां सासणाचें सूख आमी मागुया. आनी पवित्र भेटेन फावो ते परी वांटो घेवंक आमच्या चुकीचो उगडास करून बोगसणे मागुया. काळसांतावन दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. सोर पदवीदार दिव आमची काकलुत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ओतम्याक नवो जीव मेळच्याक तूं आमकां कुडीची दोंडवण करूंक फरमायताय. पातोक सोडून तुवें मोगान दिल्ल्यो आज्ञा काळसांतावन पाडूंक आमकां उदीक उदीक बोड दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजूत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा, तूं भोव व्हरतो आनी भिरांकूल देव. कोराराक तूं सदांच विस्वाशी. तुजो मोग कोत्तात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांकां तूं दोयाल. आमी पातोक केलां आनी वांकडे तिंकडे वाटेंतल्यान आमी चल्ल्या. आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञांचेर आनी हुकुमांचेर आड वचून तांचे सोरशिलीं आमी कोडसरल्या. तुज्या नांवान आमच्या राजा, कुबरां, पुर्वजां आनी हे गांवचे पोरजे कोडे
तुजे सेवक प्रवादी उलयले आनी आमी तांचें आयकोंक ना. सर्वेस्परा, तुज्या मुखामळार सगलोच परजोळ प्रमाणीकपणाचो, पूण आमच्या तोंडार काळोख लोजेचो. लॉज जुदाच्या लोकांक, जेरुजलेच्या नागरिकांक, आख्खे इस्रायल परजेक, लागशिल्ल्यांक तशेंच पयशिल्ल्यांक, तुका सोडून वांकडे वाटेंतल्यान गेल्या देखून तुवें देसांनी शिंपडलोल्या आम्हा सगल्यांक लॉज. सर्वेस्परा, आमकां सगल्यांक, आमच्या राजांक, आमच्या कुवरांक आनी आमच्या पुर्वजांक लोजेची नदर फावो, कित्याक आमी तुजेर आड पातक केला. पूण तुका सर्वेस्परा आमच्या देवा ओदीक सोबता काकूत करूंक आनी बोगसणें दिवंक, कित्याक तुजेर आमी कल्पल्या. सर्वेस्परा, आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवका प्रवाद्या उद्देशीं दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. म्हणुया, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोनवालाय आमकां दाखय. आनी पळय, आमी पळय जाल्यार एकदम दोळधिरी. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां, देवा आमच्या सोडवणारा. आमची पातकां बोगस सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. कैद्यांचें रुदन पावूं तुजे मुखार, जांचेर मरणाचें फर्मण पडलां, तांकां तुज्या बावळ्याच्या बोळान निवार. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. पूण आमी तुजी पोरसां, तूंच चोरवांक वताय त्यो शेळयो. सासणाच्या सासणांक तुका दिनवासतांव, पिणकेचे पिणकेन तुजी वाखाणणी कोत्तोले हांव. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. उद्गाराक उबी रावया. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजें सोबें आसा. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचो स्वर्गीचो बाप दोयाळ तशेंच तुमी दोयाळ जायात. कोणाचीच नीत करी नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करी नाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बोगशितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी ओतोसोर सुयेन बोल्लोलें माप तुमचे उंटयेंत पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भावनो,
आमी मनीस आनी आमकां असोकताय आसात आनी जायते फावटी आमी दांताक दांत दोळ्याक दोळो पोल्याक पोलो असली आमची वागणूक जाल्या आनी देवा भाशेन जावंक देवाच्या पुता भाशेन जावंक आमी चुकल्या जायते फावटी आमी काडली जीप लायली ताड्याक असली आमची वागणूक आनी अशें म्हणटा आसतना म्हाका उगडास येता हांव एक फिरगोजेन वावर करतालो आनी थंयसर फिरगोजेन बरे गंवडीक फिरगोत्सोबेचे वांगडी उर्बेन उमेदीन वावर करपी आसले आनी तातूंतलो एकलो ताचेर लोक उलयता ते आमकां खबर मेळ्ळी तो त्या गांवांत आसलेले एकले विधवेक सदांच आदार करतालो तिका मेवतालो तिका तिच्या गरजेक पावतालो पूण लोक उलयतालो आनी लोक फकत हें पळोवन उलयतालो पूण जेन्ना आमी ताचे लागीं उलयल्यो हे भाशेन खबर जाता म्हूण आनी तेन्ना ताचे कडच्यान आमकां गमून येयलें हे विधवेचे जी घडी तिची तोरनीस पिराय आसली हे विधवेचे आवय बापून ह्या गंवळीक फिरगोत्सोबेच्या वांगड्याक आनी ताच्या कुटुंबाक जायतो आदार केल्लो आमी जाणो एक दीस खंय सोक्रातीसाचे बोगलेक एकलो ताचो स्टुडंट धांवन आयलो आनी तो म्हणूंक लागलो म्हाका कितें सांगचें आसा तुज्या इश्टा वयर आनी सोक्रातीसान म्हणलें तूं सांगूंक सोदताय तातूंत सोत आसा 100% ट्रूथ तो म्हणलो ना तें ना तूं सांगूंक सोदताय तें कितें बरें सांगूंक सोदताय इट इज समथींग गूड तो म्हणलो ओगीच रावलो ना तितलें ना तूं सांगूंक सोदताय तें फायद्याक पडटलें इज इट युजफूल आनी ताणें म्हणलें ना आनी तेन्ना सोक्रातीसान ताका सांगलें म्हाका सांगूच नाका मोगाच्या भावणो आमी देवा भाशेन जावंक सोदता जाल्यार काय बरी आमकां हांगासर शिकवण आसा तुमचो सर्गीचो बाप दोयाड तशीच तुमी दोयाड जायात आमी जेन्ना कोणाचेर उलयता तेन्ना पयलीं आमी दोयाड जावया जेन्ना आमी न्हीद करता हांवें म्हणलां ते भाशेन काडली जीब लायली ताड्याक सगल्यांक आमकां तुमकांच न्हय म्हाकाय असली ताळणी आसा आनी हांवें जायते फावटी हे भाशेन केल्लें आसा आनी हांव म्हाका हे भाशेन आय हॅव रियलायज दीस दॅट आय नीड टू वेट आय नीड टू लिसन टू बोथ द पार्टीज दोनूय वाटेच्यान खबरो आमी आयकूंक जाय आनी तेन्ना म्हज्यान हे भाशेन आय कॅन पास अ जजमेंट हे आमच्या मनांत आमी दवरुया आमी देवा भाशेन तर जावं देवान तर आमची न्हीद केल्ली आमकां पळोवन आमची पातकां आमचो नाश जातलो आसलो पूण आमचो देव असलो न्हय आनी अशें म्हणलेलें आसा जबाबान फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तूं कास्त लायनाय आनी हे भाशेन लायलोली जाल्यार आमी उरची नासल्यो जितलो देव उदार आमचे सगळें ताची दोयाडाय मोवाडाय व्हांवता तेच भाशेन आमी आमच्या काळजांतल्यान आमच्या तोंडांतल्यान आमच्या मनांतल्यान दोयाडाय मोवाडाय व्हांवूं दी हें आमी करूंक देवाचो आदार आमकां केरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो ससनाच्या ससनांक देवाक जय सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पियोन जातलो ससनाच्या ससनांक देवाक जय
मोच्या बाबा भणीनो मोच्याने तुमचें बलिदान सोर पुदिदार देवपाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सुरेशा देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सोर्गीच्या बापा आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी आनी सोर्गीच्या गुटांनी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मिताय देखून संवसारी वस्तूंक आमी लोबदोना जायशें कोर. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी नी सर्वेस्पराताय वाडटा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. खंय अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्पोरा पवित बापा सोर पदवीदारांनी सासनाचे देवा सोर्व काणीनी सोर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दितना उगुणाचें तूं बोड मोडटाय. आमची मोना उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटात. तांची सांगाती आमचे ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolmaranzo sorves por tu, sorgani somsar barla, tu voi bovan, pon sorgi Sporacena jedna kakazoi sorge tu kazoi zoi tu kazoi zoi. बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्च्यान ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें कांस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकाचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें मोच्या उगडासाक करात. Bawartaco gód porgotuja. Somia Jesu ami hondo katao, ani hekachitle pietao, title pati tu voi mowane so, ami tu moron porgotao. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भगवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेळ्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दया कर म्हणून मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्योन तुजे तिचे पोती सांगाती, भाग्योन धर्म दोता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमी आमच्या बापा भाशेन दोयाड जावंक मोवाळ जावंक काकलुतसार जावंक नीत करतना अदीक आनी अदीक देवा भाशेन उदार आमी जावंक आमकां करपा मागून हे जेजून शिकयलें मागणें आमी म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परां सोर वायटांतली आमकां निवार दया करुणेची विधान सोबोसकाय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ता चेण्याक आमी बोरवाशान उद्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी जेजूक आमच्या काळजांनी घेतना गायन करुया नंबर D21
आमचे शितुराव जेजू तूं एकलोच आमचो तूं एकलोच आमचो एकलोच आमचो विस्वास तुजे येताव जेजू आमचे शितुराव जेजू तूं एकलोच आमचो तूं एकलोच आमचो एकलोच आमचो विस्वास प्रार्थूया. कोणवडे बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या बलिदाना आनी जेवणा वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी सर्गीच्या सुखांत आमकां वांटो मेळूं आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन करुया नंबर Q9 म्हजो बाप बो मोगाड. म्हजो बाप बो मोगाड म्हजो बाप सोर बोलिश्ट म्हजो बाप सोर जाणार बोह मोवाळ बोव दयाळ म्हजो बाप बोह मोगाळ म्हजो बाप सोर बोलिश्ट म्हजो बाप सोर जाणार बोह मोवाळ